आयज मुसळधार पावस पडलेलो आसा आनी त्या पावसान भितर पाड्डें गेले ते खूब दीस ब्लॉक जाल्ले आसा. दोनी वटच्यान रहदारी बंद जाल्ली आसा आनी ह्या हातून भितर गजानन पडियार एक सिनियर सिटीजन ताचें डॅथ जाल्लें आसा, एक बरो प्रॉमिनंट सिटीजन ऑफ पारोडा. आनीक ही जेन्ना बातमी आमकां कळ्ळी तेन्ना ताच्या चल्यान सिद्धेश पडियार हाणें म्हजे कडेन संपर्क सादलो की तांच्या घरान भितर ताच्या बापायचें डॅथ जाल्लें आसा आनी ती डॅड बॉडी खंयच्यानच मूव करपाक मेळना, कारण मडगांवच्या वटच्यान रस्तो सादारण ते 1 किलोमिटर बुडलेलो आसा आनी दुसऱ्या वटच्यान केपेंच्यान येतलो जर जायत जाल्यार परत एक फावटी अर्द किलोमिटर बुडलेलो आसा. ह्या परिस्थिती भितर प्रेत घरान भितर आसा. हांवें immediately fire forces, directorate of fire services Shri Raikar हांचे कडेन संपर्क केलो. तशेंच लोकल जे इन्स्पेक्टर आसा फायर सर्विसीस श्री दामोदर जांबावलीकर हांचे कडेन संपर्क केलो आनी तांकां विनंती केली की खंयच्याय प्रमाणान ह्या फॅमिलीक तुमी आदार दिवपाक जाय, एसिस्ट करपाक जाय, डेड बॉडीचें क्रिमेशन जावपाक जाय. म्हणूनच आयज रोखड्या रोखडे ताबडतोब रायकर जे डायरेक्टर आसात फायर अँड इमर्जन्सी तांणी डायरेक्ट केलें आनी एक 15 जाणांची टीम थंय धाडली. फायर ब्रिगेड आनीक फ्लोटींग बोट घेवन हे त्या जाग्याचेर तांच्या घरा पर्यंत गेले. तांच्या कुटुंबियांक आनी डेड बॉडी तांणी दुसऱ्या तडीर बोटींतल्यान हाडले आनी तांचें क्रिमेशन करपा खातीर मडगांवच्या स्मशानभुमीन तांचेर अंत्यसंस्कार करपा खातीर हर्स व्हॅन बी अरेंज करून तांणी केल्लें आसा.